भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पोहोचले. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आईच्या ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 4 तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दिता. वर्स 5 भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोव्या आसा. आयचे दिसा तोच जेजू तोच आमचो सोमी सडवंदार आमच्या सोव्या आसा. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. आज ह्या सकाळच्या वेळा त्या देवाच्या दोळ्या मुखार आमी सगळे मोलादीक जावन आसा. प्रेशस मोलादीक जावन आसा. आज त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिरवासया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी होगोळसया. ताचे उतर म्हणटा तुम्ही म्हज्या दोळ्या मुखार जण एकले मोलादीक जावन आसा. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. सरेंडर करया आमची जिवीत त्या जेजूच्या हातान. ताच्या अमोलीक रक्ताचे संरक्षण ह्या सकाळच्या वेळा मागया. ताका आमी अर्घ दिवया. सोम्या जेजू आज आमी तुका अर्घ दिता. आमी तुका वाकणटाव आनी दिनवासता. सोम्या जेजू तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण ह्या वेळार आमी मागून घेता. सोम्या जेजू आत्मो चिन्ना कोड सर विश्वे म्हज्या कुटुंबांतल्या सर सन्यांक म्हज्या भुरग्या बाळांक आमी रावचे घर आमी आता गेल्ले काम आमचो बिझनेस आमचो वावर तुझ्या रक्ता नितळ कर. सगळ्या वायटांत वेगनांत अनवरात आमकां राग जेजू तुझ्या राया तुझ्या अमोलीक रक्ताचे संरक्षण ह्या वेळार मागता आसतना खंयचीच वायट सकत आमच्या लागी येना जावं दे. हालेलुया. ह्या द्वारे त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया. म्हज्या मोगाच्या ताका आमी वाकणया. ताच्या अमोलीक रक्ताचे संरक्षण सकाळच्या वेळा मागून घेतला. ताच्या अमोलीक रक्ताच्या फोतव्याद्वारे खंयची सगत आमच्या जिवितान काम करना जावं दी.
पवित्रात्मे दैवी सकत आमच्या जिविता वळून खातीर जेजू आमकां जण एकलें आपोवन आसा तें सांग ताच्या लागीं रावच्या खातीर आनी म्हणया वेळार जेजू आपयता आमकां जण एकल्याक ताच्या लागीं रावच्या खातीर ताचें उतर म्हणून तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून हांव तुका मान फावो हांव तुजो मोग करता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाकाच तुका आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 5 म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा आमची पुस्ता धैर्य आमकां भरता तुका आमची पुस्ता धैर्य आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्या रे तक्षण जेजू लागी आसा खंयच्याय घडये उलो दिल्या तक्षण जेजू लागी आसा आमच्या लागीं आसतो जेजू आमच्या संगात आसा तोच आमकां आदार दिता बळ दिता आनी तोच आमकां जेजू चलोवन व्हरतलो दोन टेस्टिमनीज आयकव्या ते जेजू काज आमी अर्घ दिवया पहिल्या सुवातेर हांव धन्य देवाका काळजांत अर्घां दिता हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक अपेक्षा दिता म्हजो घोव दुबय काम करतालो ताणें म्हाका डिसेंबर 2 तारखेर फोन करून सांगली ताजी सुटी डिसेंबर 8 तारखेर पास जाल्या पूण टिकेट कन्फर्म जावना ताणें गांवां येवचें 50-50 म्हणलो आनी आतां नवे वेरियंट आयला ते पाटी वचोंक मागीर प्रॉब्लेम जातले त्या वरवीं म्हजे गांवांचे गॅरंटी ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें साम 121:2-3 आमी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या आनी आमी ब्रदराचे मागणे सकाळींचे आनी दनपाराचे आमी आयकताले आनी आज डिसेंबर 6 तारखेर ताणें फोन करून सांगलें ताका मॅसेज आयल्या की ताजी टिकेट कन्फर्म जाल्या म्हणून हांव धन्य देवाक अर्घां दिता थँक यू जिजस प्रेज यू जिजस लव यू जिजस एडर यू जिजस तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक तांकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा तांचे मागणे सुफल जावंक आनी तांचे दराळ आशिर्वाद पडोवन दी म्हणून मागता थँक यू जिजस हांव सुनीता मँगलोरतावन जेजून आमच्या कुटुंबान केल्ल्या उपकाराक साक्ष दिवंक आशेता पयली साक्ष म्हज्या न्हवऱ्याची भलायकी मस्त बरी नासली डॉक्टरान पाटेचें ऑपरेशन करूंक सांगलें आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें आनी आमकां ताणें देवाचे उतार दिले आमी सदांच सगळीं कुटुंबाची संगता मेळोवन रिपीट करनासल्या आमी तिनूय फावटी मागण्यांत भाग घेवन आसल्या आतां ताची भलायकी मस्त बरी आसा आतां कामाक जॉयन जावन 2 म्हयने जाले इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्घां दिता तशेंच दुसरी साक्ष पुताची दिवंक आशेता 3rd year BCom शिकता ताजी फायनल एग्जाम इतली कश्ट आसली की तो मस्त टेन्शन करनासलो आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन ताचे बसत मागोवंक सांगलें ताणें मागता म्हूण सांगलें आनी आमकां देवाचे उतार दिले आमी ते उतार सदांच रिपीट करनासल्या डिसेंबराच्या 1 तारखेर ताचे रिजल्ट आयले फर्स्ट क्लास पास जाला इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्घां दिता तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर सदांच मागता अर्घां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया 5 बासोणी आज सकाळच्या वेळार आमी जाण एकले उसार या आनी त्याच देवाच्या उतराच्या पातयेवन आयचो मंगळारचो दीस आमी आरंभ करया आनी म्हणया एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद करतलो आणि पिडाशिला तुमचे तोंड पयस करतलो डेट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8 सर्वेस्परस तुज्या मुखार येतलो तो तुजे सोबे आसतलो आणि तो तुका सोडून घालचो ना आणि तो तुका सांडचोयना साम चॅप्टर 34 वर्स 18 दय सणलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता
Psalm chapter 50 verse 15. अकंतच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेदवा सुमेचे नाव उलो मारतल्यार एकल्यांक सरबण लागतली. परत दोन टेस्टिमनी आयकूया ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. हांव बंटू वलतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव दन्या देवाक अर्घ दितां. कित्याक म्हळ्यार हांव एक नव्या कॉलेजीक जॉयन जातना सर्व फ्रेंड्सां कडेन मिंगल जावं, तशेंच कोणा कडेन उलोवंक आनी खंयच्याय कॉम्पिटिशनांत भाग घेवंक म्हाका धैर्य जाय आसलें आनी टू व्हिलर रोडान व्हरूंक म्हाका कॉन्फिडन्स जाय आसलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सीक कॉल केलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड इसाया चॅप्टर 41 वर्स 10 दिलें. तें हांव सदां रिपीट करन आसली. आतां देवान म्हज्या काळजांत धैर्य दिलां आनी तशेंच टू व्हिलर एग्जामांत पास जाली. तशेंच म्हज्या दोळ्यांत उदक येतलें आनी म्हाका पुरासां आनी वायट चिन्नां म्हज्या मतींत येतलीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सीक कॉल केलें. तेन्ना तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 14 दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासली. आनी आतां म्हजे दोळे समा आसात आनी आतां म्हाका चड पुरासां जायना आनी मतीन कांयच वायट चिन्नां येनात. म्हज्या जिणेन बरेंपण केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां आनी डिवायन मर्सीक देव बरें करूंक म्हूण मागतां. अर्घ तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सुरज लोबो कारकोलतां म्हजी आनी म्हज्या भयणीची टेस्टामनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीक मस्त एसिडिटी आसलें, खावंक जेवंक जायनासलें आनी वॉमिटींग जातालें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून मागोवंक सांगलें. ताणें आमकां साम चॅप्टर 6 वर्स 2 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी कुटुंबाचे संद्यांनी तें रिपीट केलें. ताका डॉक्टरान टेस्ट करतना रिपोर्ट नॉर्मल आयलें आनी ताजें गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम उणें जालें. तेन्ना म्हाकाय ताप सुरू जालो आनी म्हाका खोंकली सुरू जाली. टेस्ट करतना कोवीड पॉझिटिव्ह म्हूण रिपोर्ट आयलो. म्हजें ऑक्सिजन लेवल उणें जालें आनी हांवें हॉस्पिटलाक एडमीट जालो. कंडिशन स्टेबल जायनासल्याक ICU घालता म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आमी देवाचेर पातयेनी दवरली आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसलें हांव. एका हप्त्यान हांव ICUक वचनासतना बरो जावन घरा फाटीं आयलो. आतां आमी दोगांय बरीं आसां. ह्या खातीर आमी धन्य देवाक अर्घां दितां आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटां. ताका देवाचें उतर परगट करूंक कृपा दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्घां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार मोठो नियाळ आमी करया म्हज्या मोगाचे न्हू. कशे साम पावलाचे आपोण्या विशांत एक घडी आमी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. Acts of Apostles chapter 9 verse 3. दंतच कृत्यांत 29 वळी 3 पळया घडी बरं. अशे दमस्काचे वाटेर पॉइंट कर. अशे दमस्काच्या वाटेर पॉइंट करून शहरा लागीं पावता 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 पावताना एकच सणे ताचे भोवती एकच ताच्या भोवती मळबारतावन एक प्रकाश फांकलो. मळबारतावन एक प्रकाश फांकलो. कोणाच्या? सावलाच्या जिवितांत. सावले जाणारी जावन आसलो, एक शिकपी जावन आसलो आनी ताणें चिंतलें की पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. ताणें सगळ्या हांगा पळय वर्स 1 and 2 एक घडी वाचया आमी. इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिशा वयर क्रोधान पुसपुसोन तांकां जिवीशी मारची बेश्टोणी घालना आसलो. तो श्रेष्ठ याजक सरशी गेलो आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणीय आपणा मेळटीत जाल्यार तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दमास्क शहराच्या सिनेगोगांत अधिकारा पत्र दी जाय म्हणून मागी लागलो. अशे दमास्काचे वाटेर पॉइंट करून शहरा लागीं पावता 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 अशें ताजे मोती चिंतून हे सगळे कर्ण म्हणजे दमास्काच्या वाटेर येता आसतना एकच सणे ताचे भोवती एकच पटी ताच्या भोवतणी मळबारतावन एक प्रकाश फांकलो. प्रकाश फांकलो. तो धरणीक शेवटालो. तो सडनली धरणीक शेवटालो साऊल. आनी तेदवा साऊला साऊला तेदवा एक ताळो आयकलो. साऊल साऊल कित्याक तूं म्हाका दग दिताय? कित्याक तूं म्हाका दग दिताय? म्हज्या मोगाचे न्हू. सगळे साऊलाची चिंतना देव जाणा आसलो. सगळे साऊला विशयांत देवाक कळीत आसले. साऊलाच्या जिवितान कोण काम करता, साऊलाच्या जिवितान खंयचो आत्मो काम करता, खंयची सकत काम करता, देव जाणा आसलो. एकच पटी साऊलाक सकयल घाले आनी साऊल धरणीर शेवटालो. साऊलान चिंतले जाफरो
सावलाचे पहिली परतोणी जावन सावल सकयल पडल्या वेळार म्हणजे मग चेनू सावल कोण म्हण कळीत जाले. सावल सकयल पडल्या वेळा 3 दीस त्या दोळान दिसनातले त्यातना सावल कोण म्हण सावलाक कळीत जाले. आता पळय अशें म्हणलो एक ताळो ताका आयकलो. असे सावल तू कोण सोम्या विचारले. तू कोण सोम्या सावलान विचारले. त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू. पळया सावल धरणीक शेवटला परतून सावल गोबाची आमी तो धरणीक शेवटलो आणि तेदवा सावला कित्याक तू म्हाका दग दिताय. अशें म्हणलो एक ताळो ताका आयकलो. वर्स 5 म्हणटा तू कोण सोम्या म्हणटा तो तू कोण सोम्या. ताका कळीत आसा ताचे रॉंग म्हण जेन्ना तू कोण सोम्या म्हणला तक्षण तो ताळो परतून ताका आयकलो. कितें म्हणना त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू. कोण हांव जेजू. सोम्य हर एक दिसा पळय आमच्या मगचेनू आमी वायट करता आसतना अननेसेसरी कोणाच्या विशयान नांव पाड करता आसतना आमी हेरांक वायट करता आसतना दुखयता आसतना हेरांक सकयल घालूंक चिंता आसतना आमचे जिवीत हर एक दिसा ताळो आयकता. कित्याक देव आमचो मोग करता. ताच्या दोळ्या मुखार आमी जाणकले मोला अदीक जावन आसात. कित्याक परतून पळय जेजू पवित्र स्नान घेवंक वता आसतना मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 17 हांगा आकाश उक्ते जाले. सर्गीतान ताळो आयकलो म्हज्या मोगाचेनू हो मुसो मोगाचो पूत जावन आसा. सगळ्या लोकांनी आयकलो त्या सुवातेर. पळय म्हज्या मोगाचो सर्गीतान देवाचो ताळो कशे जेजूच्या सगळ्या भोंवतणी लोकांनी आयकलो हो म्हज्या मोगाचो पूत. हाका मानवाला हालेलुया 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 हालेलुया. पळय म्हणजे मार्क चॅप्टर 9 वर्स 7 जेजूच्या रूपांतराच्या वेळार पळया थंय आसताक सर्गीतो अनेक ताळ कुपांतून अनेक ताळो आयकलो हो म्हज्या मोगाचो पूत. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनू आज सावलाक सेम ताळो आयकलो. तोच ताळो एवरी डे हर एक घडी आमी पातकाल्याक वेता आसतना वायट करता आसतना वायटाच्या लागीं वेता आसतना वायट आपणयता आसतना आमकां सेम ताळो आयकता. पुता तू मुजोस नाका आमी जायते फावटी त्या ताळ्याक इन्कार करता आनी अनेक ताळो आसा बुलोवणेचो. कशें हांवें काल टेस्टिमनी म्हणलें बुलोवणेचो ना तुजेच स्तुती तुजेच बदीक ते सर्व तुजेच कोणाचें जाल्यार कितें आतां तुज्या हातांत आसा तुजेच दिनाका कितें जाता पळय भिनाका तुका जाय हे पुरो ताची बुलोवणी. देवाक एका घडये भितर तुमकां खंय जाला थंय व्हरून ग्रेस काय करूं ताका साध्य आसा. देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. पळय म्हज्या इसाकान ज्या दिसा पे ओंपले जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 म्हणटा की ज्या वर्सा बी ओंपले त्याच वर्सा ताणें 100 वांट्यान लुवले. म्हज्या मोगाचेनू ताणें देवाच्या ताळ्याक कान दिलो. देव कशें सांगता तशें जिवंक लागलो. जेन्ना सावलाची जिवीत पळय म्हज्या मोगाचेनू मुखार आमी वर्स 6 आतां उठ आनी शाराक वच तुवें कितें करी जाय ते तुका थंय सांगतले. वर्स 7 म्हणटा की ताचे बराबर पैंड करतले थटक जाले आनी ते उतार सुटानासतना उबे आसले. ताळो ताणें आयकलो तरी कोणच तांकां दिसतो ना. वर्स 8 सावल धरणी वयलो उठलो पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसलें ना. ब्लायंड जालो सावल. म्हज्या मोगाचेनू तोच सावल आसलो एक भाग्यवंत जावन पावल जावन बदल्लो. म्हज्या मोगाचेनू आज पळय रोमाघराच्या पत्रांत 8व्या दिसांनी एक वळी म्हणटा पळया जर देव आमच्या पक्षान आसा कोणच आमच्या विरुद्ध रावंक शकना. त्या दीस जावन सोम्याचो तो मोगाचो जालो. सोम्याक तो समजून घेतलो आपलें जिवीत ताणें सोम्याक दिलें. म्हज्या मोगाचेनू आज ते जेजूचो ताळो आमी सडयेक कडी आयकुया ताचे ते एक जावन रावया. वायटाक आमी पाठ करया सगळ्या खटापणांतल्यान आमी भायर येवया ताचे ते एक जावन रावया. हर एक दिसा ताचो ताळो आयकूंक आमचे कान उक्ते करया. ताचो ताळो आयकूंक आमचे काळीज उक्ते करया. ताचो ताळो आयकून त्या ताळ्या प्रमाणे जियोंक आमची मोत आनी गिन्यान आमी उक्ते करया. म्हज्या मोगाचेनू खंडीत जावन तोच जेजू आमकां दिसान दीस उदरगते पवयता. आज सांपलो जिवीत पळया कितली ताणें लेटरां बरयली. म्हज्या मोगाचेन कितली पत्रां बरयली ताणें पवित्रात्म्यान तो बरलो. सर्गीच्या सक्त्यान सर्गीच्या ग्रेस्क्यान बरलो. वर्ते दिर्वे ताका मेळ्ळे
ते सत्तिरवे जण एकल्या खातीर आमच्या जिवितांत राखून आसा. जांफ्रो आज ग्रेस गायत, जांफ्रो बरेपणां, आशिर्वादां, बेसांवां, उदरगतपण आज देवाची मुर्ती सकत जावन आसा. आज जण एकले आमी अनुभव करया. आज त्या ताळो त्या देवाचो आयकुया. ताच्या दोळ्या मुखार आमी जण एकली मोलादीक जावन आसा. एक घडये आमच्या दोळ्या आमी धांपया, आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी प्रत्येक तरां कशें सावलान परिवर्तन करून पावल जावन बदल्लो एकच ताळ्या द्वारे आज कितल्याय पोटी देव आमकां आपोवन आसा. आज त्या सुम्या सांगात आमी रावया. ताका ते गायन म्हणटा जेजू आपयता, जेजू आपयता, कित्याक तो आमकां हर एक दिसा आपोवन आसा. ताच्या मोगा लागीं रावूंक आनी तो म्हणटा भिया नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. मोगाळा जेजू, आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता वाकणटान दिन वाजता आसतना. आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता जेजू. आज तुजो ताळो आयकून आज तुज्या वाटेर चलोवंक आमकां कृपा बळ सकत लाभय जेजू. आज तुयेले परतून मागता. आयचे हाताखाली कामां आमची आशिर्वादीत कर. कोणाचे कार्य आसा, रोस आसा, काजार आसा, एंगेजमेंट आसा, खंयचे कार्य बऱ्या रितीन जावं दी. कोणी आज पैणार वचूंक आसा, भायल्या गांवांत भायर सरला, इवन आज पैणाच्या वेळार तुजो आशिर्वाद देवे. त्या एअरपोर्टार नेगेटिव्ह रिपोर्ट येवन दी जेजू. आज मागता म्हजे जेजू. कोण हॉस्पिटलां वचून आसा, कठीण ताप आसा, शेळ आसा, तकले फडाफड आसा, हाय शुगर आसा, हाय BP आसा, विंगड पिडा आसा जेजू. आज ऑपरेशन आसा कोणाचे जेजू, तांकां राख आनी सांबाळ. सोम्या जेजू आज मागता जेजू. खंयच्याय भुरग्यांचे एग्जामी आसात जेजू. आज एग्जामीचे तुजी कृपा देवय जेजू. हाताखाली कामां आस पोता पळय जेजू. आयचो दीस भायर भितर वता आसतना आम्हा सर्वांचो आमचो आशिर्वादाचो बेसांवाचो तुजो ताळो आयकोचो, ताज्या प्रमाणे जियोचो दीस आमचो जण एकलोचो जावं दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. ताजो ताळो आमी आयकोवया. जेजू उलो दिल्या शिडे वेळा जेजू उलो दिल्या कोणी भेदभाव नासता भलाई तुझी पाटी दिता जेजू आपयता. जेजू जाण एकल्याचें आपोवन आसा. वर्ती दैवी संगत तुमच्या देवान आसा. जाण एकल्याचो तो आमचो भक्तर आसा. तुका गोबाता प्या जेजू आपयता. प्रेज द लॉर्ड. तुज्या मोगाचेर जाण एकल्याक तुमच्या त्याच जेजू ताळो आयकोनसो आयचो दीस आमकां जाण एकल्यांक फावो जावं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचेर कंटिन्यू मागया आमी एकामेका खातीर. परत म्हणटागे परत 4 टेस्टिमनी आसा वापरून आयकुया आनी ते जेजूक आमी अर्घ दिवया दिसान दीस. म्हजें नांव शालिनी. हांव बंटवळतावन उलयतां. हांव म्हज्या 10 म्हयन्याच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका सप्टेंबर म्हयन्यान ताका कठीण ताप आसलो आनी 2 बोटी ताका डॉक्टरा कडच्यान वचून वखद हाडल्यार तसो ताप रावनातलो. वखद दिल्यार चुरी तसो ताप रावनातलो. ताच्या उपरांत आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलो आनी ब्रदर प्रकाशान ताचे खातीर स्पेशली प्रेयर करता म्हणलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांवें कंटिन्यू रिपीट करनासली. दुसऱ्या दिसा म्हज्या भुरग्याचो ताप कंप्लीट तरान गूण जालो. ताका बरो केल्ल्या दुनिया देवाक हांव अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरें मागतां. देव तांकां बरी भलायकेन राखून दी. हांव म्हज्या भयणीच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका फूल बॉडीन थांबदे पडलें वायरल इन्फेक्शना वरवीं. आमी डिवायन टिमाक रिक्वेस्ट धाडले आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक दिलें आनी बाबा खातीर मागता म्हूण सांगलें. बाबरतान आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्ले आनी विदीन 2 days बाबा संपूर्ण हुशार जालो. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत धांवन अर्गां दितां आनी डिवायन टिमाक देवाची विन्सनार आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज यू जेजस. प्रेज यू होली स्पिरीट. हालेलुया. आमेन. हांव रे मंडोलीचो होन्नावर थावन हांव मागेली मामील साक्ष दिवंक आशेतां. पयले सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. ऑक्टोबर म्हयन्यांत मागेल मामी मस्त आराम नासलेली. ती एक जॉन्डीस जालेलें. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल केल्लो आनी आमकां ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें सदांच रिपीट करा आसलेली. आनी आतां मागीर मामी संपूर्ण तरान आराम आसा.
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आनी ब्रदर आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव सोनी रॉड्रिगस मुडगेर येता. पयलें हांव दानिया देवाक आर्गां दितां. म्हाका नोव्हेंबर 7 पॉमेट्रीक एग्जाम आहलें, देखून हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तांणी म्हजे पसत मागता म्हणून सांगलें. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर नासली. नोव्हेंबर 7 एग्जाम जालें तें इल्लें कश्ट आहलें आनी रिजल्टाक वेट कर नासली. दायली मागोन नासली. डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणी आयकून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर नासली. डिसेंबर 5 रिजल्ट आयले. हांव पास जाली. इतले व्हडले उपकार केल्ल्या सोम्या देवाक आर्गां दितां. म्हजे पसत मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक काळजांत हांव आर्गां दितां आनी तांचे पसत आमी मागता. थँक यू जीसस, प्रायस यू जीसस, अँड लव यू जीसस. हालेलुया.